देव बरो दीस दिवन तुमकां हांव सोमेस्तांक सर्व अपस्वार्थांत हांव अलग रावा. मनीस कितलोय ग्रेस्त जाल्यार ताची ग्रेस्तकाय वा आस्त बदीक ताचें जिवीत जायना. आज जेजू क्रिस्त आम्हा सर्वांक ही उतरां सांगता. आज आमी जेजू लागीं येता आमच्या ह्या संवसाराच्या स्वार्था पसत, संवसाराच्या हर एका गरजां पसत जेजू लागीं येता. आमकां तें कर दी, आमकां हें कर दी. एकलो जेजू लागीं आयलो आनी ताणें म्हळें, म्हज्या भावाक आस्त वांटें करून दिवंक सांग म्हणून देखून जेजून म्हळें, इश्टा तुमच्या मदें न्याय तीर्प करूंक म्हाका कोणें विंचला. जेजू ह्या संवसारांत आमच्या मदें हे सगळें संवसाराचें जोड दिवंक येवंक ना. आनी जेजू क्रिस्त ह्या ग्रेस्त मनशा विशांत एक ओंपार आमकां सांगता. ताचें पीक यथेश्ट जाताना खोठारां ताणें मोडून नवीं खोठारां उबारलीं. पूण त्याच राती देवान ताका म्हळें, हत्त पिश्या, आयच्या दिसा तुजो प्राण गेल्यार तुजी आस्त बदीक कोणाची जायत. वय जर तर आमी आमच्या आस्त बदीक पुंजावच्यान आमी आसां जाल्यार आमचो जीव आमी होगडायला म्हणूनच अर्थ. आमचे आस्त बदीक कितें जावन आसा. आज आमी कितें जोडी जंय ह्या संवसारांत जेजू मुखांत्र जोडूंक एकच जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत आमकां नितीवंतपण जोडून दिवंक आयलो. वय आयच्या पयल्या वाचपांत अब्रामा विशांत आसा. अब्राम ग्रेस्त जालो वय. अब्रामाक इजाक जल्मालो वय. अब्रामाक सगळें बरें जालें तें सगळें आमी पळयता. पूण अब्राम ताच्या वर्त्या रितीन तो नितीवंत जालो. अब्रामान देवा थंय दवरल्या भावार्था वरवीं तो नितीवंत जालो. अब्रामान ह्या संवसारांत जोडिल्लें दुसरें खंयचेंय न्ही, ताच्या भावार्था वरवीं देवाचें नितीवंतपण ताणें जोडलें. आज ह्या संवसारांत ग्रेस्तकाय जोडची न्ही, बगर भावार्था वरवीं नितीवंतपण जोडचेंच गरजेचें जावन आसा. आमच्या कामा वरवीं न्ही, बगर भावार्था वरवीं. भावार्थाचो बापय अब्राम जालो. आज तो भावार्थ आमी दवरूंक आसा. भावार्थ ताणें दवरलो इजाक जाता म्हणून न्ही, बगर देवा थंय भावार्थ ताणें दवरलो. देवाचें नितीवंतपणान ताणें जोडलें. अब्रामाक मात्र न्ही म्हणून बरयता आयचें पयलें वाचप. कोण सकट जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरता, जेजू क्रिस्ताचें नितीवंतपण ताका मेळना म्हणटा. कित्याक आमच्या अपराधा पासत जेजू क्रिस्त ताणें मरण अनुभव केलें आनी आमकां नितीवंत करच्याक देवान ताका जिवंत उठयलो. तर ह्या संवसारांत आमी कितेंय जोडल्यार रे जेजू मुखांत्र तें प्रयोजन ना. बगर जेजू क्रिस्तांत हांव जर तर आमी जेजून जोडलेलें तें नितीवंतपण आमचें करून घेतलां जाल्यार भावार्था वरवीं खंडीत आमकां मेळचें सस्नीक जिवीत जावन आसा. देखून जंय तुजें काळीज आसा थंयसरच तुजें दिर्वें आसता. जर तर दिर्वें खंयचें तुजें ह्या संवसाराचें दिर्वें जालां जाल्यार खंडीत तुजें काळीज ह्या संवसारान बुडलां. जर तर तुजें दिर्वें जेजू क्रिस्ताचें नितीवंतपण सस्नीक जिवीत जालां जाल्यार खंडीत तुजें काळीज थंयच आसता. कित्याक तुजें काळीज देवान रचलां देवाच्या मोगा खातीर. ताचें नितीवंतपण तुज्या भितर दवरच्या खातीर, ताच्या आत्म्याक तुजे भितर दवरच्या खातीर. तर भाव भयणीनो, आमी पश्चाताप भोगया. कित्याक जेजू लागीं जायते पटी संवसारा पासत आयल्या, पूण जेजू आज स्पश्ट रितीन आमकां सांगता, हांव तुमकां नितीवंतपण जोडूंक दिवंक आयलां. आज तुमी ग्रेस्त ह्या संवसारान न्ही, बगर जर तर तुमी नितीवंतपण जोडलां जाल्यार ती ग्रेस्त काय जावन आसा. तुमी कितलेय दुबळे जावं पुरो, तुमकां खंयचीय कितेंय ना जावं पुरो, पूण जर तर जेजू क्रिस्ताचें नितीवंतपण आसा जाल्यार देवा मुखार तूं ग्रेस्त जावन आसाय. आमेन.